तुमकां सगळ्यांक नमस्कार। हांव चिराग नाईक, डायरेक्टर ऑफ कॉमनवेल्थ डेव्हलपर्स प्रायवेट लिमिटेड, आणि आज आमचे मदीं आसात सर हेमंत तांगले, who is very famous in cricketing world of Goa, and he is also the secretary of Sportsweek Cricket Club. पोरून सर हेमंत तांगले म्हजे कडेन येवन तांणी एक विचार मांडलो की एक क्रिकेट टुर्नामेंट करया। सो म्हज्याय मनान एक विचार आशिल्लो। म्हजो आजो चंद्रकांत कारापुरकर, जेंचे कमी वयाचेर निधन जाल्लें, एक तांचे नांवान कितें तरी करपाचें। सो हांवें इमिजिएट सराक सांगलें की करया, आनी पोरू सरान बरे तरेन ऑर्गनायज करून, सर आय वूड से इट वॉज वेरी वेरी सक्सेसफूल, आनी तो कोंकण रेल्वे ग्रावंडाचेर आयोजीत केल्लो, बरे तरेन जालो। ह्या वर्सा आमी फातोर्डा ग्रावंडार SAG ग्रावंडाचेर करतात, जो फालच्यान सुरू जातलो। टोटल 16 टीम्स, आनी सांगपाचें म्हणल्यार हो आमी सतत चालू दवरतले हो टुर्नामेंट। आतां आनीक जे हांव सदांच एक क्रिकेट माचेर सांगता की एक चली भुरग्याक नाजाल्यार एक चल्या भुरग्याक जन्म दितात आवय बापूय, तांकां वाडयतात शिकयतात आवय बापूय, पूण एक चली भुरगें जावं नाजाल्यार एक चलो भुरगो जावं ताका एज अ क्रिकेटर जन्म दितात असले टुर्नामेंट लायक सर आमी जे पळय हे टुर्नामेंट करतात, चंद्रकांत कारापुरकर ट्रॉफी जावं नाजाल्यार नंदा लोलयेकर जावं नाजाल्यार आमचे MCC मारगांव क्रिकेट क्लब जावं नाजाल्यार स्पोर्ट्स वीक जे पळय टुर्नामेंट करतात, हे टुर्नामेंट एका चली भुरग्याक नाजाल्यार एका चल्या भुरग्याक एज अ क्रिकेटर म्हणून जन्म दितात। फुडले सगळे इन्फॉर्मेशन रिलेटेड टू द टुर्नामेंट सर तुमी आतां सर हेमंत तांगले तुमकां दिता। If you want to ask any questions. So regarding this tournament, sir, and Chiragan correct सांगला की me as a player, हांव जेन्ना आयर्लंड ट्रॉफी खेळ्ळो against the best in the country, only then I came to know my potential, and from then I didn't look back. I went forward. तशेंच हो पळय आतां कारापुरकर ट्रॉफी जाता, only for Goans. And especially I have requested them to have more under-19 players in the side, so that the local juniors get a chance to play against the seniors. So most of them have that way, under-19 third players तांचे आसता हातून, आनी see because of paucity of ground we cannot have a 45 over a 50 over or a 2-day game, which I would have liked to organize. मेळना ग्राउंडसूच मेळना, म्हणून म्हाका 2020 करचें पडलें। एटलीस्ट वी कॅन गिव एन ऑपॉर्च्युनिटी टू अवर under-19 प्लेयर टू प्ले 2020 अगेन्स्ट द बेस्ट, बिकॉज द टीम इफ यू सी आर द बेस्ट इन गोवा। चौगुले घे, आमचो साळगांवकर घे, MCC आसा, मागीर स्पार्कलिंग स्टार्स, वास्कोची यूथ क्लब, बॅनरमॅन, इकबाल 11, बिचोली, Panvel, which is the winner of GCA,